नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. रान हक्क कायद्या वरवीं ज्या गोंयकारांक जमनीच्यो सनद दिवपाच्यो उरल्यात तांकां मार्च 2026 मेरेन दिवपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. सद्याक राज्यांतल्यान 10,000 नागरिकांनी अशा सनदी खातीर अर्ज केल्ले. हातूंतल्या 3,000 लोकांक सनदी दिल्यात जाल्यार सुमार 1,000 जाणांचे अर्ज भायर पडल्यात. मार्च 2026 मेरेन राज्यांतले सगळे अर्ज निकालात काडटले अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. त्यांच्या जे फॉरेस्ट रायट ऍक्ट तांच्या प्रमाणे तांकां सनदी मेळपाक लागल्यो आनी आतां उरलेलो प्रोसेस पयर हांवें मिटींग घेवन फास्ट ट्रॅक केला. आमचो तो ध्येय आसा की आतां ते 19 डिसेंबर 2025 पर्यंत मॅक्झिमम ट्रायबल ज्यो सनदी ज्यो आसा त्या लोकां पर्यंत पावोवच्यो गरज आसता. ट्रायबल मिनिस्टर जे आशिल्ले केंद्रांतले तांकांय दिले. स्पीकर सर, हांव कळपाक जाय म्हणून ताका सांगता हे ट्रायबल रिजर्वेशन बिल जे आसा पळय न्ही हे 2 फावटी म्हणजे फाटले फावटी राज्यसभेत इंट्रोड्यूस जाले. परत एकदा ट्रायबल बिल जे आसा पळय न्ही परत इंट्रोड्यूस जाले आणि परत इंट्रोड्यूस जाता असताना खऱ्या अर्थात ट्रायबल बिलाक जर विरोध कोणी केलो आसत जाल्यार विरोधकांनी विरोध केलो. काँग्रेसीन केलो. आदिवासी समाजाच्या उदरगती खातीर ट्रायबल सब प्लॅन वरवीं आशिल्ल्या 69 कोटी रुपयांचो उपेग सरकारान केल्लो ना. हाका लागून गरज आसून लेगीत आदिवासी समाजाच्या उदरगतीची कामां आडकून उरल्यात असो आरोप आमदार विरेश बोरकार हांणी केला. जाल्यार मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी 82% निधीचो उपेग केला अशें सांगलां. मनोहर पर्रीकार विमानतळाचेर आशिल्लीं चडशीं दुकानां बिगर गोंयकारांची कित्याक असो प्रश्न विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी केलो आनी हे विशीं मुखेलमंत्र्यां कडेन जाप मागली. This is to draw attention of the government to reports that out of 11 liquor outlets at Manohar International Airport, MOPA 9 are established and run by non-locals. The outlets of the locals are only 2 of the total 11. This is the most disturbing and worrying issue wherein the government itself follows the deliberate trend of providing full and unstinted support and cooperation to non-locals and non-Goan businesses. Speaker sir, हांव सांगता हांव डिपार्टमेंटान इन्क्वायरी करून कितें आसा तें पळयता. लोकसभेत गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघातल्या अनुसूचित जमातींच्या प्रतिनिधित्वाचे पुनर्समायोजन विधेयक 2024 संमत केलें. अनुसूचित जमातीच्या सदस्यांच्या प्रभावी लोकशाही सहभागा खातीर सुवातीचें आरक्षण सक्षम करप आनी गोंय राज्य विधानसभेतल्या जाग्यांचें पुनर्समायोजन करपाची तजवीज करप हो विधेयकाचो हेत आसा. ह्या चर्चेक जाप दितना केंद्रीय कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी सांगलें की अनुसूचित जमातींक गोंय विधानसभेत तांचें प्रतिनिधित्व सुनिश्चित करपा खातीर आरक्षण दिवपाच्या हेतान हें विधेयक हाडलां. राज्यांतल्या अनुसूचित जमातींची लोकसंख्या 2001 वर्सा 566 आशिल्ली. ती 1,49,000 परस चड जाल्या अशें तांणी सांगलें. पयलीं फकत अनुसूचित जातीं खातीर आरक्षणाची तजवीज आशिल्ली पूण अनुसूचित जमाती समाजाची लोकसंख्या वाडत गेल्ल्यान राज्य विधानसभेत अनुसूचित जमातींक आरक्षण दिवप गरजेचें आसा अशें मेघवाल हांणी सांगलें. गोंयचे तशेंच जम्मू आनी काश्मीराचे आदले राज्यपाल सत्यपाल मलीक काल संवसाराक अंतरले. तांची पिराय 79 वर्सां आशिल्ली. दिल्लींतल्या राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटलांत तांणी निमणो श्वास घेतलो. 20 परस चड कर्मचारी आशिल्लीं दुकानां, हॉटेलां तशेंच हेर वेवसायीक आस्थापनां कर्मचाऱ्यांची म्हायती ऑनलायन पद्दतीन 60 दिसां भितर दिवप बंधनकारक आसा. तशेंच दुकान, हॉटेल बंद केले जाल्यार तांची म्हायती सरकाराक कळोवप बंधनकारक आसपाची तजवीज आशिल्लें गोंय दुकान आस्थापन नेमन विधेयक सभाघरांत सादर जालें. उद्देजक तशेंच वेपाऱ्यांक आतां साधन सुविधा शुल्क 2 पावंड्यान फारीक करपाक मेकळीक आसतली. प्रकल्प वा वेवसायाक तांत्रीक परवानो दिले उपरांत शुल्काची 50% रक्कम फारीक करची पडटली. उरिल्ली 50% रक्कम प्रकल्प पुराय जाल्ल्याचो दाखलो दिल्या उपरांत भरची पडटली. तिसवाडी तालुका बुद्धीबळ संघटनेची श्रीपाद आनी अनसुया कामत तारकार यादस्तीक राज्य पावंड्यावेली बायला बुद्धीबळ सर्त निवड चांचणी 8 ते 10 ऑगस्ट मजगती कुचिरा बांबोळी जातली. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 31.4 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले कांय दीस कांय वाठारांनी व्हडा प्रमाणात पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले आयज सांजे 7:20 नमस्कार.